हांगा लोक नाल्लांक येवन कचरो उडयता. बायल फाटल्यान बसता, न्हवरो घोव फुड्यान बसता, बायल येता अशी करून उडयता आनी कचरो हांगा उडयल्या कारणान प्रत्येक कडेन वयर वयर बसून उडयता, प्रत्येक सांकवाचेर उडयता. मागीर येवन सगळें हें कचरो हांगा हें जाता, घाण मारता, वास मारता, लोकांक त्रास जाता. ताका लागून हें सगळें आतां जाळयेचें काम हें सुरू करता. हांगा जाळी सगळे कडेन जाळी वयर वचून जाळी मारता ते सगळे कडेन. हांगा ते पुर्तुगाल हांगा आमचें हें आसा पळय, द्वारकणे लागीं थंय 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 मारता, घालता, सगळे कडेन घालता. म्हणजे हें एक एका काम आमचे बाबून बाबान केलां, सगळें मला घेवन केलां. तर हे बेगिना बेगीन. आनी हेची कॉस्ट आसा जवळ जवळ 7 लाख आसा. मागीर पण 7 लाख चार हे आहा थंय 439 हजार. म्हणजे हे सगळें काम हांगसरलें जातलें, थंय जातलें, थंय वेगळें जातलें. म्हणजे हे सगळें आमकां गरज आसा की नाला सांबाळून नाला हे नाल्या ओडून ओडून पेड्यार जाता आनी नाला जाता घाण. म्हणजे ताका लागून लोकांनी आतां उदक बंद. आतां चीफ ऑफिसरान नोटीस हाडल्या, मागीर बिल्डिंगे लोक उदक घाण सोडटा. म्हाका दिसता हे, म्हाका दिसता तुमी पेपरार दिल्लें की बिल्डिंगांनी लोक उदक घाण सोडटा हितून. आनी हे घाण जर केल्लें जाल्यार हे नाला बेड आतां पयलू हांगा ह्या नालाक लोक कपडे धुताले. पयलू मातसो नाला आशिल्लो पूण कपडे धुवन बी सगळें धुताले, पूण आतां बिल्डींग जाले घरान, कांयच करूंक गावना आनी ताका लागून हे सगळे त्रास जाता आनी वास मारता उदकाक. लोकांनी ही काळजी घेवची. कचरो हाडून खंय उडोवं नाका. कचरो उडोवपाक डस्टबीन दवरलेले आसा, मुन्सिपालिटीन डस्टबीन दवरल्या, सगळे कडेन दवरल्या आनी मुन्सिपालिटीचे हेजे प्रमाणे कचरोय व्हरपाची गाडी आसा. म्हणजे हें सगळें लोकांनी आपल्या घरा कडेन दवरल्या वचून गाडी भोंवता. म्हणजे लोकांनी हें आसा, कचरो रस्त्यार उडोवचो न्हू, नाला उडोवचो न्हू, नाला खराब करची न्हू. इतलें म्हागेलें तेंचे कडेन रिक्वेस्ट. ताका लागून हे आयचे ही जाळयेचें काम. कितली मिटर येतली ही जाळी, कितली मिटर? अडेच अडेच उंच आनी फूल. आमी पळयता वर्सान वर्स पात्रांव, तुमी हो जो आहा हो क्लीन करता, तरी आसतना लोक सुदराना. हाडटा हाडटा आनी परत परत ह्या नाल्यान घालून उडयता. म्हणजे आतां सगळे लोक हाडटा, कितें लोकांक कितें सांगपाचें आमी? लोकांनी हो नाला निवळ करून दवरपाक जाय. पयलीं हे नाल्यार कपडे धुताले, ते सकयलूय कपडे धुताले, वयरूय कपडे धुताले, सगळे सगळे कपडे बिपडे धुताले हांगसर. आनी वयर हांगा वारकरी वारकऱ्यांच्या सोंड बाबान मागीर सकयल सगळे कपडे धुताले हे बस हेजेर नालाचेर. पूण आतां सगळे कडेन घाण सोडल्या कारणान कपडे धुवपाक मेळना. म्हण ताका लागून आतां सगळे कडेन म्हाका दिसता मुन्सिपालिटीन तांकां नोटीस धाडल्या, सगळें हें उदक उदक करून सोडटा तांकां. आनीक म्हाका दिसता हेची आतां हे बरें हें केल्लें आसा, मातशें कचरो भितर व्हरून नाला म्हणून. आनी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान हें केल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटान मनार करता आनी बेगिना बेगीन करचें. Okay, thank you.